राजकारणी जेन्ना येता ते कितें तरी कारणां खातीर येता. तांची सरप्रायज म्हणटा ती कारणां खातीरच आसता. आमची सरप्रायज अशी आहा की गोंय कशें चलना तें हे तियात्रांत तुमी आयकता. सेफ्टी ना, लूटमार भरपूर चलता, डॅकॉयटीज म्हणट्यो सदां तुका आयकूंक येता. रेप जाली, मर्डर जालो, घरां लोकांची लुटली, हें चलता. कोणाक कोण धरना. गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट हायेस्ट आहा. क्रिस्तांव समाजाचे लोक पोर्तुगेज पासपोर्ट घेवन भायर कामाक वता. हांगा तांची सिटीजनशीप वता, वोटींग रायट वता. ते वता इतल्या खातीर कित्याक आमचो सरकार हांगा नोकऱ्यो दिवंक शकना. आनी ज्यो नोकऱ्यो दिता त्यो नोकऱ्यो विकता. म्हळ्यार धंदो चल्ला, लूट मार चालू आहा. आनी गोंय म्हणटे गोंय उरूंक ना. गोंय म्हणटे उरून घाटार ते विकूंक काडला. मायक पेंडाची तियात्र हाडले, गोंय वेगळें घाटार. ते भशेन खरेंच गोंय घाटार विकपाचो प्रोसेस चालू. आनी ताजे खातीर लोकांनी ह्या सरकाराक एक सरप्रायज दिवपाची गरज आहा. काल एक कामासूत्रा टेल्स विथ क्रिसमस म्हणून आयिल्लें तें आयकलां तुमी? कामासूत्रा म्हणटा तें बेसिकली आमचे हिंदू देवांनी सॅक्साचे रिलेटेड टोटल सब्जेक्ट तो आनी क्रिसमस सेलिब्रेशन बरोबर गव्हर्नमेंटान परमिशन दिलें. आतां कोण लोकांनी बोवाळ मारून ते आतां परमिशन फाटल्यान घेता. क्रिस्तांवांचे सगळ्यात व्हडलो सण म्हणटा तो, व्हडलें फेस्त म्हणजे क्रिसमस. तेन्ना हें कशें हाडलें तुमी भितर? पूण हें गोंयांत जाता. हे कित्या खातीर जाता? कित्याक गोंयांत जो सरकार चलयता त्या लोकांक गोंयकारांचे पडोवनूच वचूंक ना. तांकां खबर आसता ते 20% क्रिस्तांव जे आहा तांकां कॅरच करना. ही आज परिस्थिती आहा. आनी ही परिस्थिती जर आमी बदलतले, आमी जर दाखोवन दितले की आमकां कितें तरी वालोर ह्या समाजात आसूंक जाय म्हणून, जाल्यार ह्या सरकाराक सरप्रायज दिवपाची गरज ना. यू हॅव टू वोट फॉर अ चेंज. आनी हांव स्पेसिफीक कारणां खातीर आयला. ईशान गांवकार म्हणटा सरपंच आसलो पंचवटी, हो आमच्या पार्टीचो आसलो. आमच्या पार्टीचो सिंबॉल आहा नाल्ल. नाल्ला शिवाय काय फुडें वचना. शीत कडी बरी जातली जाल्यार नाल्ल जाय. ही नाल्ल सिंबॉल घेवन ताची बायल रावपाची आहा. काजल ईशान गांवकार ही आमची कॅन्डिडेट जावपाची. का तुम्ही मत मारल्यार तुम्ही गोंयकार पण फुडें व्हरतले हें तुमी तकलेन दवरुचें आनी आमकां आदार करचो. गोंयकारांनी एकमेकांक आदार करपाची गरज आसा. गोंयकारांचो पक्ष म्हणटा आमचो पक्ष. आमी गोंयकारां खातीर झगडटात. गोंयच्या लोकांक आमचे राज्यान तांकां प्राधान्य मेळप म्हळ्यार प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ दिसांचो डिसॉयड हें जावपाक जाय. हाजे खातीर आमी झगडटात. आनी हाजे खातीर हांव मागता की गोंयकारपण राखपा खातीर तुमी आमकां एक चान्स दियात, बदल घडोवन हाडात. हें जे गोंयांत इबाड चल्ल्या हें गोंयकारांक बरें दिसना हें दाखोवन दियात. आनी लोकशाय म्हणटा ती जिती आहा हें दाखोवन दिवपाची गरज आहा. चल या पुढे.